भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या खळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फवसवचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणें सासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, स्वामी जेजू जिवंत जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांत नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी योजन केल्लें आनी तांतूं ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें येवजन निर्फळ जालें. कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून सासणाक मरणाकच नाश केलें आनी सासणाचें जिवीत आमकां उगडापे केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवाटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं धांपल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगडल्यांत. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेतांव आनी मरतांव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोबे नव्या जिविताक उठतांव आनी ताचे संगी राजवट चलयतांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जातांव. पूण पातका आनी सासण मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडते पेसाडूंक जाय. तर जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणे भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या भरवशान आमचें संवसारी जिवीत आमी रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सरकार चडटा. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायेलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. ताणें इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनिकी मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाचसाने तांचे सरशेन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचो मदलो वयर उखलून व्हेलो तो जेजू, जसो तुमी ताका सरकार सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तसेच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमका बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमका निवार सोमे सत्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता. सर्गार चडोवन वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बासायिल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो आंकवार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या सिसांक दिल्ली बासवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत धैर्यादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हणून प्रगटूंक लागले. अशें सबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूचो सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदरिता आनी जेजूची सुवार्ता प्रगटूंक प्रेरण दिता. पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी प्रगटूंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्खतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीर फळाभरीत जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर अंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणेचो शेवट म्हणलें सत परगडटा आनी त्या बरवश्यान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैना उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गार वेचें भाग फावो केलें. सोडवणेच्या चारित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गूंड. देवाची कुशी करूंक तिचें साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें. देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वखाणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशीन येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रिकां बरी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगूंक अत्रेगया. आमची कूड पवित्र. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्यां. तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक गौरव दिवया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगोवंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताच्या हर एक घडये आमी सर्गींच्या आत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचें सूख भोगोवंक आयती जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गीचे महिमेवंत पवित्र सभेंत सांता भक्तां आनी देवदूतां संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवापुताची आवय जावन सोडवड्याच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावूंक जाय आनी सर्गी राजांत तिका भेटोवंक दीस मेजोवंक जाय. आज सर्गीतावन मोरी आमची माय आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया
आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें मन आमचें तें रुपीत करूंक आमी सर्व तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये,
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा काकोळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकोळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोळत आमची कर. संतसिमन त्रिंदादी एकाच देवा काकोळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंक्वारीचे अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपूट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोशानी अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. मना पात्र अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटोंग फावजल्ले अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंक्वारी आम्हा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर. जनवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना आम्हा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. मान फावजल्ल्या फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. अंक्वारीचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभावले रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. का कोळतामची कर. तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येताव आमच्या गरजांत. आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुज्या एकल्या स्पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं
ससनाचे बाचावेचें इनाम आमकां जोड दवरलां. भाग्यवंत ओंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 20:3 वाक्य 1-12 म्हणासर. उपरांत जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात ते सक्कड तुमी करा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा. पूण ते करतात तेच परी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वावोंकू तांकां नातले बरे बांदून मनशाच्या खांद्यार ते सडयतात. पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर्व आपलीं कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ते करतात. आपल्या कपालार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंगवस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. पेस्ता परबांनी पंक्तीर पयिल्ले जागे आनी सिनागोग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटेसालांत लोकान तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीस खुशी. पूण तुमकां कोणीय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका. कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी सोमेस्त एकामेका बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात. कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणीय म्हणचें नाका. तुमचो मेस्त्री एकलोच, क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकोर जाय. जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतार हें. आधुनीक काळार सबार लोक सन्मान आनी शाबासकेक अत्रेकता. कार्यावेळार मुखली बसका मेळाचे, 4 जाणां मुखार वगळशिजे, म्हजें नांव वाचून सांगाचे इत्यादी. आमी सर्वेस्परा देवातावन सन्मान आनी शाबासकी जोडीचे म्हूण जेजू शिकयता. जेजू शास्त्री आनी फारिजेवांच्या जिणये विशांत शीण उसारता. हेरांनी पळय जाय म्हणले खातीर आपलो धर्म पाळतले, भायल्या आडंबराक चड महत्व दितले. तांचे थंय देवाचो खरो मोग आनी पेल्याचो हुस्को नातुल्लो. लोकांनी तांकां सलाम केल्यार, राब्बी म्हूण उलो मारल्यार तांकां भोव खुशी. शास्त्री आनी फारिजेवांची उतरां आनी जिणी ताळपडनातली. लोकांक शिकयतात तरी आपल्या जिवितांत ती शिकोवण पाळूंक कितेंच प्रयत्न करिनातले. पापा पावल सोवो सांगता, आधुनीक मनीस शिकोणदारां प्रास चड साक्षीदारांक कुशेन आयकता. हेरांक शिकोवण दिवच्या पयले आमच्या दिसपडत्या जिवनांत ती पाळूंक आमी मुखार सरया. आमच्या शिकोवणे वरवीं लोक आमच्या जिणयेक मान दिता. खालतेपण सर्व शेगुणाची आवय. जो कोण खालतो जावन जियेता देव ताका फावो तें इनाम फावो करता. उतार प्रायस्तां खातीर मागणें. सर्गींच्या बापा, आमच्या कुटुंबाच्या मालगड्यां खातीर आनी सर्व उतर प्रायस्तां खातीर मागतांव. उतर प्राय जावन आसा तुजे मोलादीक आशिर्वाद. आमचो भावार्थ तांचे तावन देंवन आयला. तांचेच रागात आमच्या शिरांनी वाळून आसा. तांचे खातीर मागणें करचें आमचें कर्तव्य जावन आसा. तांच्या उतार प्रायेर तांकां सर्व बोळ भलायकी लाभय. आमचे तावन आनी सर्व तांच्या भुरग्यां बाळा तावन तांकां संतोश आनी तृप्ती मेळोवन दी.
तांच्या कश्टांत पिडेंत आनी अस्कतकायेंत आमी तांकां सांडून घालिनाशें वा तांचो बेपारवो करिनाशें आमकां तुजी कृपा लाभय. तांकां सदांच गौरव दिवंक, मोग दाखोवंक आनी विधेय जावन आमकां खालतें काळीज फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनीच सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी आतां मागया. सर्वेस्पराची दाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबांत आमी एका काळचा मनान आशेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल, चलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल, शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल, जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जोजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय, जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जोजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय, मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.